केश आहे तुम सगळी सजमता तुम सगळी बरें आसा म्हूण तर हांवूय बरें आहा वेन्सिलाय बरें आहा आनी आम घरां सगळीं बरीं आहाय आनी आज हांव कितें करता खबर आहा तुमकां आज हांव सारकी इजी रेसिपी करता तुम ब्रेकफास्टाक बीन करूं जातो ती परोठा मैद्या पिठाचे सारके इजी आनी थोडेशे तुमगे घराक आसता ते इन्ग्रिडियंट्स घालपा दितू ते तुम गायन फास्ट फास्ट करूं जाता आनी खावपाकूय बेस्ट लागता आनी वेन्सिला खाता मुगो खातो हांव गायज बरें लागता इथे करपाक आम कोता इथे घरा म्हळ्यार एबनरान जे जे इन्ग्रिडियंट्स घायले न्हू तितूंकू ते स्कीप कोनाकाय ते सगळे घालाय ओके सो तुमकां रिजल्ट बरो मेळटलो तेच तर घायले ते सांगिल्ले ते हिसाबान जर तुम केले न्हू जाल्यार तो रिजल्ट बरो जाता आनी ते बरो लागता खावपाक ओके सो तुमी ट्राय कराय ओके आतां हांव तुमकां तो व्हिडिओ दाखयता म्हणजे तो आज स्टार्ट करतलो रेसिपी करपाक आनी व्हिडिओ एंड पासून चोय बट बिफोर दॅट तुमी फर्स्ट वसाय आनी लायक कराय आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी तुमकां खबर आसतले न्यू आहाय जाल्यार सबस्क्रायब करून आसाय हय ओके सो लेट्स गेट स्टार्टेड विथ द व्हिडिओ ओके गायज ये ते चिली गार्लिक पराठा माउथ वॉटरिंग सारखे तुम केन्ना घराको ट्राय केला वो तुम खायला जाल्यार कॉमेंटान सांगाय आमकां आनी आतां आमी व्हिडिओ स्टार्ट करुया तर सगळ्यां पयलें आमी 2 ग्लास मैदा घेयले तुमकां एक्स्ट्रा जाय जाल्यार तुमच्यान एक्स्ट्राय घालूं जाता मागीर तितून लसूण घायल्या ती मातशें दोडायलोली मातशें बारीक दोडायल ती मातशें मिक्स जावपा जाय न्हू बारीक कोनू आनी कोथमीर घायल्या बारीक कट केल्या आनी तुमगे टेस्टा प्रमाणे मीठ घायला हाफ टेबल स्पून अशें मीठ घायला 1 टेबल स्पून साकर घायल्या आनी 1 टेबल स्पून चिली फ्लेक्स घायले आनी 2 टेबल स्पून अशें तेल घायलां आनी तेका मागीर बरें करून मिक्स करपा जाय तुमगे चड आहा न्हू जाल्यार तुमी आनी इन्ग्रिडियंट्स एड करूं जाताय मातशें क्वॉन्टिटी चड कोन्न आनी मागीर तितून थोडें उदक घायन तेका मिक्स करपाचें चड दाट दवरप न्हू दिसतूय अशें दवरपाचें चड पातळूय करप न्हू चोय आमकां बरें करून केलें तें तुमकां तर आनी दाट जाय जाल्यार तुमच्यान दाट दवरूं जाता म्हळ्यार इतलें दवरल्यार सारकें तें आनी मागीर आमी एक आयदनां थोडेशें तेल घेयलां मागीर तेका ब्रशा लायन मागीर तेका आमी कायलीचेर लावपाचें स्लो फ्लेमीचेर दवरून सगळे सायडीन तेका बरें करून लावपा जाय मागीर तें स्टीक जायना जावपाक आनी मागीर आतां कायल आनी तेल बरें तापोवलें आतां तितून हांवें तें मिक्स केलो न्हू तें घायलां आनी तुम टेस्ट कोन्न बीन चोय हांवें तुमकां कितें मीठ साकर बीन एक्स्ट्रा जाय जाल्यार आनी अशें मागीर तेका रावंड रावंड गुडावपाचें चोय हांवें काय बरो घालतो आनी मागीर तेका वयल्यासो मातशें अशें करून कलर येयलो म्हणटरी तेका पोतिवपाचो चड हाय फ्लेमीचेर दवरपा न्हू स्लो फ्लेमीचेर आतां आमगे परोठा जालो आतां तें कांय सेपरेट काडा अशें करून आतां सोगलें कोतलो चोय गायज काय बरोबर जालें तें अशें करून आतां सोगलें केलें तुमी रेसिपी घराको ट्राय कराय आनी कोणें आतां तूं म्हणूय दाखयता भितर असो कितू सॉफ्ट आहाय तें तुमी रेसिपी घराको ट्राय कराय थँक्स फॉर वॉचिंग गायज टेक केअर आनी व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय फ्रेंड्सां बारा आनी न्यू आहाय ती सदांचे पाशी सबस्क्रायब कराय